डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि हांगा आमचे आशिल्ले सगळे आमचे दुसरे अमेरिकांतल्या गांवांच्या आवडीनो ती वेगळे सगळे रस्ते करून घेतल्या मुंबईला धरून महिलांच्या प्रत्येक तरेचे सगळे आता येयलो चांद्राच्या येयलो तर सगळे रस्ते बरे आसा म्हणजे भयंकर हुशार काय रस्ते कितले म्हणजे असेच आमचे एक आसा आणि असेच एक लोकांची आणि किती व्हडले सगळी विनोदा खातीर जे कितें जाय ते रावले आणि तशेंच जशें आमकां गोंयचे गोंय सेपरेट करून आयज आमी मुख्यमंत्री जालो हांव गेलो आयज गेलो हे सगळे डॉक्टर जे सिंगरा लागले जेन्ना जेन्ना उमेद कोण घेयना जाल्यार महाराष्ट्र तशेंच आनी आमी केन्ना मंत्री आमदार म्हणजे आमी तेणे म्हणून केलो आनी डॉक्टर आयज सकाळच्या भोंवत आसा दीस भर भोंवत घालत आसता आमी आणि आता जे रस्ते गेल्या त्या रस्त्यातले कारण काय आणि दुसरे आता कोविड गाडी आता कितले ट्रक उरता 10-20 ट्रक येतात किती लोड येतात आणि आम्ही जे करतात प्रमाण ते रबर करतात रबर पावसात फुटता रस्ते पेरतात आणि त्याची स्टडी करची आणि गोंयची सगळ्या भाशा म्हणून रस्ते म्हणजे केन्नाच त्या जावपाना बऱ्याच चुकून गांव बऱ्याच चुकून ना पूण मनुष्य येयला तशेंच आसा आसा आणि गोंयचे जे रस्ते ते सगळे काम करतले आणि सगळे अशेंच करचे आणि राज्याचे मानाधिक एग्रीकल्चर मिनिस्टर आणि माजी मुख्यमंत्री डॉक्टर विजय यांचा वाढदिवस आम्ही पळयता की त्यांच्या वाढदिवसाच्या निमित्तान तुम्ही सगळेजण शुभेच्छा दिवपाक वचून आयला गोंय सरकारच्या वतीन आणि गोंयच्या लोकांच्या वतीन हांव ताका वाढदिवसाच्यो उमेदी परबी दिता जनरल सेक्रेटरी ताच्या खातीर आयोजन गोंयांतले लोक देता एक बारीक समाजाचो लिडर म्हणून ताका लोक वळखता तशें जर पळोवंक वचत जाल्यार रवी बाबडे पात्रांव फेमस आसा पुराय गोंयभर खंयसरूय गेल्यार पात्रांव म्हणून ताका सगळे जाण पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत तातूंतल्यान लोक तांचे कडेन आपूण येतात आनी तेय बी बऱ्या माये मोगान तशें लोकां मदीं वचून लोकांक भेटयतात and present तांचे आशिल्ली एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री पळयता की विजनरी नदरेंतल्यान गोंयचें एग्रीकल्चर रिवायज करप आनी तांच्या कार्यकाळांत गोंयांत सरकाराची स्वताची एग्रीकल्चर कॉलेज सुरू जाली ही सगळ्यात व्हडली दुसरी गजाल गोंयची एग्रीकल्चर पॉलिसी जे कूळ आणि पूर्ण कायद्या खातीर सातत्यान विषय आयजूय विधानसभेचो विषय आयलो म्हणजे ते मंत्री आसतना सुद्दां ते उलोवंक रावतात आनी कूळ आनी पूर्ण कायद्याचेर ते उलोवपाक सोदतात तर सेम वे एग्रीकल्चर हो तांचो आवडीचो सब्जेक्ट आनी एग्रीकल्चर हाच्या खातीर एग्रीकल्चर पॉलिसी ही त्यांच्या लिडरशिपच्या सकयल तयार केल्या ती थोड्या दिसांच्या भितर फक्त थोडीशी पॉलिसी लेट रिलीज जाली आसत ती पॉलिसी जे व्हड म्हयनो सोंपना फुडें त्या डिक्लेरेट करपाचें आसा जेणे करून आमी जाता तितले बेगीन एग्रीकल्चर पॉलिसी ओपन करतले आमी म्हणटा तशें खाजल शेती आसतली ही खाजल शेती सुद्दां परत एकदा लागवडी खातीर येवपाक जाय खाजनांतले 5 गोंयांचे हे तेजे विजन आसा आनी ताच्या खातीर बी आमी म्हणटा की पुराय खाजल शेतीक रिवायवल करपा खातीर हे बंद परत तयार करप म्हणजे एकदा शेती हो विषय घेतलो ते एकदा पयल्या विषयाचे डायरेक्टली
माहिती दिता. बरोबरच तुमचे एकंदर तुमचो अभ्यास त्या खात्याबद्दल सुचोवनीत आपल्या पुराय डिपार्टमेंटल डायरेक्टर यांना सातत्याने मार्गदर्शन करीत आसा. कोण्या बाबतीत तो विजन क्लियर आसा हांवें मुद्दामून सांगता आनी म्हाका सांगपाकूच खोस भोगता. हांव म्हाज्या हायर सेकंडरी जी आसा 11th आनी 12th ही तांच्या PS कॉलेजींतल्यान ट्राय केला. म्हणजे विजयनी एक गजाल लक्षात घेयात की जेन्ना फोंड्या सारकेल्या तालुक्यात फक्त सायन्स कॉलेज एकूच आशिल्ली. दिवे भुरग्यांक एडमिशन मेळत आशिल्लें सायन्साक वचपा खातीर. तेन्ना 89 तांच्यांनी दुसरी हायर सेकंडरी ही आमकां फोंड्यांत ओपन केली आनी खूब भुरग्यांक म्हणजे म्हाज्या सारक्या भुरग्यांक सुद्दां सायन्सीक एडमिशन जें आसा पळय तांच्यांनी जी हायर सेकंडरी ओपन केली ताच्या वेळार खूब भुरग्यांक आयजीपी फार्मासी कॉलेज ओपन करप कोणी गोंयांत विचारूय खूब नाशिल्लो. गव्हर्मेंटाची फार्मासी कॉलेज आनी ताच्या उपरांत दुसरी फार्मासी कॉलेज जर कोणी सुरवात केली आसा जाल्यार ती रवी बावनाय हांच्यांनी सुरवात केली. अभिनंदन करता. ओन्ली फोंड्या खातीर टिचर न्ही गोंयच्या भुरग्यांक अशा पद्दतीचे एड्युकेशन जे आनी ज्या जाग्यार अवेलेबल ना जे भुरगे दुसरे कडेन शिकपाक वयचे पडटा तांकां ती सोय उपलब्ध जावची. पुराय कॅम्पस जे तांच्यांनी तो डेव्हलप केलो म्हणजे मांद्रेकर फार्मासी कॉलेज आसतली, रवी नायक BEd कॉलेज आसतलें, हायर सेकंडरी आसतलें, MSc आनी MA ह्या सारकेले इन्स्टिट्यूशन तांच्यांनी ह्या फोंड्या तालुक्यात लोकां खातीर अवेलेबल करून दिले. हे सगळें करता आसतना म्हणजे आपल्या लोकां कडेन तो सामको लागींचो संबंध त्या राजकारणांत तेणी कितलींशींच वर्सां त्या राजकारणांत आसा. फक्त मदीं जर 5 वर्सां सोडली ती 5 वर्सांचो गॅप जर सोडलो जाल्यार केन्नाच ताका लोकांनी म्हणजे न्हयकारूंक ना. ते खंयच्यानय जरी आसले जाल्यार परत ताका विधानसभेत फावो करपाक तयारी जाल्यार अजुनूय बी फुडल्या 5 वर्सांक ते तयार आसा. फुडल्या 5 वर्सांक परत एकदा विधानसभेत वचपाची ती तयारी आहा. ते हार्डवर्क आनी लोकां मदीं तें काम करीत आसा. पण आयच्या दिसा हांव तांकां शुभेच्छा दिता. देवा लागीं तांकां बरें हेल्थ मागता आनी तांच्या विजनरी रिलेशनशिपच्या सकयल फोंड्याची म्युन्सिपालिटी आनंद गांव नगराध्यक्ष सगळे कावन्सिलर हे तांच्या बरोबर फोंड्या मतदारसंघाचो आनी फोंड्या म्युन्सिपल एरियेचो डेव्हलपमेंट खूब मोठ्या प्रमाणांत फुडें व्हरता. असोच तरेन पुराय फुडेंचो विकास करतो आनी गोंय राज्यांत शेती खातें, हँडीक्राफ्ट खातें, सिव्हील सप्लाय ह्या सगळ्याच्या अंतर्गत ताचें खूब बरें काम जे सुरवात आसा ताका शुभेच्छा दिता. आनी आयज परत एकदा आमच्या गोंय सरकारच्या वतीन ताका वाडदिवसाच्यो उडीत परबी दिता आनी म्हाजे करून ताका देव बरें.